नमस्कार. सगळे पत्रकार बंधूचे हांव हांगा स्वागत करता. एक ल्हानशे नोटिसीचेर तुमी जवळ जवळ सगळे पत्रकार हांगा उपस्थित आसा आनी आज लोकसभेचें इलेक्शन आसा. विविध पक्षाचो प्रचार चालू आसता. तरी आसतना तुमी मुद्दम आयले त्या बद्दल हांव भंडारी समाजाचे यूथ आयज आमी हांगा जमलेले आसात. तुमचे सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत करता. म्हजें नांव मशाल आडपेकर. हांव गोमंतक भंडारी युवा समितीचो माजी जनरल सेक्रेटरी. म्हाजे बरोबर आसा दिक्षक नायक आडपेकर जे माजी अध्यक्ष आसा. तेच प्रमाणे पंकज जल्मी जे माजी जनरल सेक्रेटरी आसा. त्याच प्रमाणे आमी युवा कार्यकारिणीचेर काम केल्ले. म्हाजे बरोबर आसा स्नेहा तियोजी. त्याच प्रमाणे पद्मनाथ गडेकर, अनंत नायक, दीपक कवळेकर, केशव बुगडे आणि अनंत नायक. त्याच प्रमाणे अमित जल्मी. प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणजे आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की विविध पक्षाचो प्रचार चालू आसा आनी जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना एकामेकाचे आरोप प्रत्यारोप एक जायत आसता. पूण आरोप प्रत्यारोप करतना कोणाचे पर्सनल हेजेर वचचें न्ही किंवा कोणाक कितें म्हणचें न्ही ह्या उद्देशान आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लें आसा. आमचे जेन्ना आमी गोमंतक युवा भंडारी समिती म्हणून काम करताले आनी आयज आमी यूथ म्हणून जेन्ना भंडारी समाज म्हणून आयज तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा. आमचो एकूच उद्देश आसा की आमी खंयच्याच पक्षाक मत मार किंवा खंयच्याच पक्षा खातीर काम कर अशें म्हणून सांगना. कित्याक समाज आयज फूल गोंयभर विखुरलेलो आसा. जवळ जवळ 5 लोक आमचे लोक आयज ह्या गोंयांत आसा भंडारी समाजाचे. सो प्रत्येकाक आपणाक जाय तो पक्ष चूज करूं शकता. प्रत्येक जाण आपल्या पक्षाक काम करूं शकता. पूण जेन्ना आमचे एक भंडारी समाजाच्या नेत्याचेर जेन्ना एक दुसऱ्या पक्षाचो जेन्ना तेजे आरोप करता किंवा ताका कितें म्हणटा तेन्ना आमच्या भंडारी समाजाक वायट दिसता. काल ओपोजिशन लिडर युरी आलेमांव हेणें आमचो भंडारी समाजाचो एक आमदार आसा जीत आरोलकर हेका डायरेक्ट वायट वर्ड संबोधीत केलो. आयज तो म्हाका हांगा संबोधीत करपाक सुद्दां वायट दिसता. पूण अशें जावचें न्ही ह्या उद्देशान आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. आमी अशें म्हणना की फाल्यां तो एमजीचो आसना, फाल्यां तो बीजेपीचो आसना, फाल्यां काँग्रेसीचो आसना किंवा फाल्यां आरजी पक्षाचो आसना. पूण खंयचेच पक्षाच्या लिडरांनी दुसऱ्या पक्षाच्या खास करून आमच्या भंडारी समाजाच्या जे लिडर आसा तांकां वायट शब्द उच्चारचे न्ही ह्या उद्देशान आमी आयज पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा. हांव मुखाल्ले सुवातेक दिक्षक नायक आडपेकर यांचे लागीं मागता की ताणें प्रेसाक संबोधीत करचें. की काल एक इन्सिडंट जालो. लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हेणें उलयतलो बोलण्याच्या ओगान म्हणटा तशें एक शब्द वापरलो. आमचे लिडर जे मांद्रेचे आमदारूय आसा आनी आमचे युवा समितीचे बरोबर आशिल्ले ते जीत आरोलकर हांकां लापीट हो शब्द वापरलो. हो शब्द तेणें म्हणलो आपूण उच्चारपाक शकना पूण म्हाका तो उच्चारपाक पडटा कित्याक जर ते आमी उच्चारना जाल्यार तें लोकांक कळना तेणें कितें उलयल्लें आहा तें. लापीट लापीट हो शब्द आमी रोजमर्रा जेन्ना आमचें संभाशण आसता लापीट म्हणून आमी कोणाक कितें म्हणटा जो कांय उपयोगान ना म्हणजे जेजो वॅल्यू ना जो न्यूसन्स वॅल्यू हेका आमी लापीट असो संबोधीत करता. हांव सांगपाक सोदतां जीत आरोलकर हो सामान्य लिडर न्हू आनी तो सामान्य व्यक्तीय न्हू. तेणें स्वताक आयज जो घडला तो स्वताच्या कर्तृत्वान घडलेलो आसा. एक बरो वॉलीबॉल प्लेयर गोंयभर आनी गोंयचे भायर म्हणून नांवाजलेलो आसा. आनी असले मनशाक जर तर असले शब्द जर वापरता जाल्यार समाज ते कशेंच मानून घेवपाना. तो एक रेप्युटेड सिटीजन आहा आनी तेजे भायर समाजाक भंडारी समाजाक आनीक बारीक समाज जो बहुजन समाज म्हणटा तितूंत ताका एक बरें स्थान आसा. आनीक तें स्थान हें करूनच तो आयज समाजाक कितें मेळयलां जावं राजकारणाक कितें मेळयलां तें मेळयल्लें आसा. भंडारी समाजाचे लिडर जे आसा ते तुमी जर पळोवपाक गेले ते आमी म्हणटाक श्रीपाद भाऊ जे आमचे आसा जावं रवी नायक आसा, पत्रांव जेंकां आमी म्हणटा, किरण कांदोळकर, जयेश साळगांवकर, दिलीप परोळेकर, दयानंद मांद्रेकर, दामू नायक, लवू मामलेदार, अमित पाल्लेकर आनीक लिडर ऑफ ऑपोजिशन पार्टी जी आहा लिडर ऑफ ऑपोजिशन जो युरी आलेमांवान जें म्हणलां तेजे पार्टी सुद्दां आमचे बरे बरे लिडर आहा. जशें की किरण कांदोळकर, मागीर अमरनाथ पणजीकर, सुनील खवटणकर आनीक जना भंडारी सारके अशे मोजकीच नांवां जीं हांव सांगता. हे लिडर जे आसा हे ग्रासरूट लिडर आहा. हांकां अशें ना की आयतें कितें मेळ्ळें आनी आयतें म्हणून लिडर जाले. हे कितले वर्सां जावन ते पक्षाचें काम करतात. हांकां आयतें स्पून फिडींग जावं सिल्वर स्पून जें म्हाका आमी म्हणटा ताट काडून दिलें तशें कांयच जावना. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की बहुजन समाज आनी भंडारी समाज जो आसा हो खालते पातळी वयल्यान वयर येतलो समाज आसा.
तुमी अशें जर आरोप करून आमचे जर मोराल जर बूस्ट करपा लागले हे समाजाचे लोक मुखार आनी सरपाना. आनीक हांव आनी एक सांगता की लिडर ऑफ ऑपोजिशन जे आसा युरी आलेमार हे बरे लिडर आसा, तांकां शुभेच्छा. पूण ते एक तशेंच एक पायलटूय जावन आसा, ते फ्लायट चलोवपी पायलट आसा. तांकां खबर आहा वेदर केन्ना बरो आसता तेन्ना वयर चडपा जाय, सकयल देवपा जाय, लँडींग करपा जाय, टेक ऑफ करपा जायना, हें तांकां खबर आहा. आयज म्हाका हेंच सांगून दिसता की जी तेणें ती उतरां वापरल्यां ती उतरां भंडारी समाजाक मारक ठरलेलीं आसा. आनी तेणें खंय तरी तें मार्ते घेवपा जाय जावं आपली चूक म्हणून मान्य करून घेवपा जाय. जर ती चूक तो मान्य करून घेयना जाल्यार भंडारी समाजाचें वादळ चालू आसा तें व्हडलें रुद्र अवतार घेवपाक टायम लागपाचो ना. जर तर मुखार जर वाटचाल फुडची वाटचाल जर करपाची आसा जाल्यार ते आमी फकत एकूच डिमांड करता की तेणी अनकंडिशनल एपॉलॉजी, पब्लीक एपॉलॉजी भंडारी समाज लिडर जो जीत हालोरकर आहा तेजेर घेवपाची. तशेंच फुडारा जेन्ना केन्ना उलयता तेन्ना एक कटाक्ष तेणें दवरपाचो, भंडारी समाज जावं बहुजन समाज बारीक समाज जो आहा ताका असले अपशब्द जावं असले हे अनकॉन्स्टिट्युशनल शब्द केन्नाच वापरचे न्हू. आनीक हेजे फुडें हांव तुमकां एक सांगता, आयज जो आघात आमचेर जालो म्हळ्यार काल आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी सगळ्यांनी एकठांय मेळोन हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमकां आमचो आक्षेप नोंदवपाक हें केलें. तितूंत भितर हांव एक थँक्यू म्हणपाक सोदतां गोंय राज्याचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सकाळी फुडें ट्वीट करून सांगलें आपूण कितें जे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान उलयलां तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा आनीक हें एक जिखून येयल्ले आमदारांक जावं लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक हें सोबना. धन्यवाद. आमचे कालचो जो इन्सिडंट जाल्लो ते स्पेसिफीक लागून आमी हें व्हरलेलें. हेजेर रुद्रेश्वर देवळाचें जें कितें आहा पळय तेजो आमचो प्रोसेस चालू आहा, आमचें बोलणें चालू आसा. म्हणटकीर ते मुखार कितें आहा तें तुमकां आमी कळयतले कशें आहा तें. हां कितें सिरियस आसा काय म्हणटा तो? जेन्ना जेन्ना भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट वता आमी आतां कशें सांगलें तुमकां की आमी एक पार्टी म्हणून येवना, आमी भंडारी समाजाचे यूथ आसा. जेन्ना जेन्ना पळय तिवूय गोश्ट थंय कितें जाल्या ही पत्रकारांक ऑलरेडी खबर आसा, थंय ते भंडारी समाजाच्या अगेन्स्टूच आशिल्ले आनी हिवूय गोश्ट भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट आसा. ती मोठी आनी धाकटी अशें ना. जेन्ना जेन्ना भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट कोण वतलो तेन्ना अवश्य यूथ म्हणून आनी जेन्ना आमी ती पदां भोगलेलीं आसा तेन्ना आमी आवाज उठयतलेच. खुबशे एलिगेशनां हेजे पयलीं जाली कळ्ळें तुका, हेजे फुडें जाताले पॉलिटिकली जे पॉलिटिक्सान आसा पळय तेंचेर एलिगेशनां जावं अशें कितें कितें म्हणप आरोप हे जातात. एलिगेशन जावप हो राजकारणांत एलिगेशन ही जायत रावतली, पूण असले शब्द जे वापरप हेजेर आमचो आक्षेप आहा. आमकां एलिगेशनाचो आक्षेप ना. सांगला की राजकारण एकामेकाचे आरोप हे जातले. कशें आसा तुमीच म्हणा, आतां तुमी इतले वर्सां पत्रकार म्हणून वावरता, लापीट हो शब्द म्हाका दिसना तुमी सुद्दां केन्ना आयकतलो असो म्हणून. तेजी ती स्लीप ऑफ टंग आसा जाय कितें आसा तें आमकां खबर ना, पूण आमकां ताका आमी पत्रकारा मार्फत ताका सांगपाक जाता की ताणें माफी मागचीच पडटली, नाजाल्यार आमकां मुखारलो स्टेप घेवचोच पडटलो. तुमकां पयलून जशें आमी सांगलें परते म्हाका सांगपाक हें जायना. फकत म्हाका तुमचे हें म्हणना सावथाक जेन्ना नॉर्थ गोवा सावथ गोवा लापीट हो शब्द हो आमी एक तवनास गेल्लो भायर सोडलेलो भुरगो जो आसता ताका म्हणटा. हय जालें न्हू तशें. फुडलो स्टेप आमी एक 7 दिसांचो टायम दिता आनी मुखारले आमी 7 दिसान आनी मुखारले आमचें कितें हें आहा तें आमी थरयतले. पळय कशें आसा, समाजाचो लिडर आमी तुमी म्हणल्या आमचे सगळे पार्टीक लिडर आसा, सगळे स्टेजीर आमचे लिडर आसा. ते खंयचेच हेचे एक एग्जाम्पल दिवन आमी सांगपाक वता आमचो खंयचोच लिडर जावं आतां अजीत आरोलकर जावं सुभाष भाऊ जावं सुभाष शिरोडकर जावं रवी नायक जावं श्रीपाद नायक जावं हेंचे अगेन्स्ट आमची केन्नाच कसलेच उलयल्ले आमी हेजे मुखार घेवपाचें ना. थँक्यू वेरी मच.